प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो उपकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. प्रेज द लॉर्ड. आयज ल्हानशें देवाचें उतर आयकोया. खरेंच मागणें कोत्तालो तेन्ना देवाक विचारलें, दुनिया कितें म्हण सांगो काय म्हणून ह्या तुज्या लोकांक. आनी बसून जेन्ना आयकतालो देवाचें उतर म्हणून लागलें मातयेच्या शुभवर्तमानान 7:8. मॅथ्यू 7:8. मातयेच्या शुभवर्तमान चॅप्टर 7:8 अशें म्हणटा, फॉर एवरी वन हू आस्क रिसिव्स. जी कोण मागता पळय तांकां तें मेळटा. ही हू सिक्स फायन्स. जी कोण सोदता पळय तांकां तें मेवता म्हणटा मागीर. अँड टू हीम हू नॉक्स इट वील बी ओपन. आनी जी कोण दारार मागता पळय तांकां तें दार उक्तें जातलें. प्रेज द लॉर्ड. खरेंच मागण्यांक फाव जाता म्हटलेल्या भाशेन. आनी खरेंच हांव नियाल कोत्तालो ह्या उतराचेर. जायते फावट हांव उलयलां ह्या उतराचेर आनी जायते फावट आमी हें उतर आयकलां आसतलें. खूब उर्बा हाडटा, खूब बरवासो आमकां काडटा. हांव मागतलो देवाशी आनी देव म्हाका तें फावो करतलो म्हणून. पण जेन्ना हांव नियाल करतालो ह्या उतराचेर, जायते फावट आमी मागतात एक भाशेन भीक मागलेल्या भाशेन देवाशी. कित्याक आमकां दिसता आमी भीक मागोंक जाय आनी देव आमकां दितलो. पूण बारीक करून तर आमी नदर मारल्यार ह्या उतराचेर देव आमकां भीक मागोंक शिकयना. खरें म्हणल्यार आमी देवाची भुरगीं. रोमन्स 8:14-17 बरें सांगता, जिकली आमी म्हणटा आत्म्यान चलता म्हणटा तितली आमी देवाची भुरगीं. तेच भाशेन 17 तशेंच सांगता रोमन्स 8:17. एंड इफ चिल्ड्रन देन हेज. भुरगीं तर आमी जाल्यार आमी ताची दायजी म्हणटा. हेज ऑफ गॉड एंड जॉयंट हेज विथ क्रायस्ट. दायजी देवाची म्हणटा आनी क्रिस्ताची. प्रेज द लॉर्ड. तेन्ना ह्या उतराचेर नियाल कोत्ताना देव सांगतालो की आमी भीक मागपाची गरज ना, आमी देवाची भुरगीं. खरे भाशेन बरें सांगता, देवाची भुरगीं म्हणल्यार बेश्टीच भुरगीं म्हणना, पूण पूत आनी धुवो म्हणून तो आमकां उलो मारता. खरें जर आमी नियाल तर करूंक गेली, आवय बापायशी जेन्ना भुरगीं वयतात, भुरगीं जेन्ना केन्ना भीक मागोना. ती डायरेक्ट वयतलीं, दाराचेर मारतलीं, डाडा म्हणटलीं. दाराचेर मारल्यार डाडा म्हणटलीं, डाडा म्हणटलो यो भितर यो म्हणटलो. ते डाडाशी मागल्यार डाडा तांकां नाकारिना. ती दिसर दिमी मारून भीक मागलेल्या भाशेन दी म्हणून डाडा म्हणटलीं. स्ट्रेट दारार मारले, दार उकळ यो म्हणटलो, डाडा भितर यो. आनी ते भुरगे भितर येतले आनी म्हणटले डाडा. जायत डाडाक मातशें पयलें ते मस्को मारतले, पण म्हाका दिसना ते भीक मागतना तशें मस्को मारता कशें. जायते फावट उतरूय सांगता आमकां, जितले फावट आमी बायबल वाचलां, जितले फावट आमी शिकलां, देवाच्या मुखार येता तेन्ना देवाक आमी आर्गां स्तुती दिवंक, गिव हिम द प्रेज एंड द ऑनर म्हणटा. तेच भाशेन भुरगे हें बापायशें येता, जायत बापायशी मातशें मस्को मारता. बरें कितें मस्को मारून, कित्याक ताका जाय बापायक आपल्याक दिलोलें म्हणून. पूण जेन्ना उलयल्या उपरांत ते स्ट्रेट बापायक सांगतले, डॅडी म्हणटले, ओ मामा म्हणटले, अमकी वस्त अमक्या जाग्याचेर म्हाका वचोंक जाय, अशें आसा. दे स्पीक स्ट्रेट. खरेंच ही भुरगीं वचोन डायरेक्ट त्या बापाय आवयशी सांगतलीं. जायत आवय बापूय केन्नाय ना म्हणत, पूण म्हाका दिसना सामकी ती बंद करतली म्हणून ना म्हणून. जायत थोडो वेळ पळयतात ती कितें हे भुरगे करतले पळय ते. पण जायते फावटी आवय बापूय रोखडीच म्हणटा ओके चल म्हणटा, पूण सांबाळून कर, सांबाळून कर. दे इन्स्ट्रक्ट. जाय ते बरेपण ती सांगतलीं. तशेंच जेन्ना आमी आमच्या बापायशी मागता, ह्या सर्गीच्या बापायशी मागता, आमी जे भाशेन उतर सांगता, जो कोण दारार मागता ताका तें दार उगडटलें म्हणटा. जो कोण विचारता ताका तें मेवतलें म्हणटा. जो कोण सोदता ताका तें मेवतलें म्हणटा. खरेंच जायते फावटी आमी हांगर थिसर धांवता आनी सोदपाक मेवतलें काय म्हणून, केन्ना मेवतलें, कशें मेवतलें. पूण जायते फावट आमी तें संबंदान येयनात.
एक बापायच्या आनी पुताच्या संबंधान येना. जायते फावट आमी त्या बापायच्या आनी भुरग्यांच्या संबंधान येवन आमी मागोवंक पावना. जायते फावट आमी मागता की आमकां दिसता आमचो देव चड पयस आसा म्हणून. आमकां दिसता ओ देव कोण व्हडलो म्हणून. सामको इज अ ग्रेटेस्ट गॉड, इज अ ग्रेट गॉड, इज अ वंडरफूल गॉड, इज अ ऑसम गॉड. पण खरेंच जेन्ना आमी त्या संबंधान आसतलीं न्हू, आमकां केन्नाच भिरांत आसची ना. जेन्ना आमी त्या संबंधान आसतलीं आमकां तो भावार्थ आसतलो, आमकां तो विश्वास आसतलो. हांव आयज म्हाज्या बापायशी वयता, आयज हांव म्हाज्या बापायशी मागता आनी तो म्हाका दितलो म्हणून. खरेंच स्तोत्राय बरें सांगता 37:4 जाणाय डिलायट इन द लॉर्ड म्हणटा. खुशाल तेजेर विश्वास दवरून चल म्हणटा. आनी तुज्या काळजाच्यो खोलायच्या आवडे म्हणटा तो तुका दितलो म्हणटा. खरेंच डिलायट म्हणटा, इंग्लीश भाशेन डिलायट म्हणटा. ताणें कोण ह्या आपल्या बापायशी एक खुशाल परीन जियेतलो. सादो मनीस जो भुरगो तोच खरेंच खुशालकायेन ह्या बापायशी आसतलो. नाही तो कितें सांगता तिकलेंय तो करतलो. खरेंच एक भशेन इंग्लीश भाशेन म्हणटा डिलायट. आय रियली लायक दॅट वर्ड, डिलायट म्हणटा. ओन्ली अ सन कॅन डिलायट इन हीज फादर. खरेंच हो भुरगोत आपल्या आवय बापायक बापायच्या संबंधान खुशालकायेन तो जियेतलो. आनी खरेंच जेन्ना त्या संबंधान तेन्ना जेन्ना आमी त्या खुशालकायेन त्या बापाय बरोबर आसता, खरें तेजे उतर आमी आयकता, तेज्या उतराक आमी मान दिता, तेज्या संबंधान आमी जियेता. उतर सांगता जे कितें काळजाचे आवडे आसा तो आमकां दितलो म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आयज म्हाका एकूच सांगोंक जाय, तूं आनी हांव ह्या कोणशाक त्या कोणशाक ह्या जाग्याचेर त्या जाग्याचेर आमचे आवडे वो आमचे हुस्के आमच्यो गरजो घेवन आमी वयता. पूण जायते फावट आमी खरेंच आमच्या बापायशी ह्या सर्गीच्या बापायशी आमचो संबंद घडोवंक पावोंक ना. आमी आमच्या बापायन खुशाल रावंक पावोंक ना. कित्याक आमकां खबरूच ना हो आमचो बापूय म्हणून. जायत आमी जाणा हो आमचो बापूय म्हणून, पूण तो संबंद आमी घडोवंक पावोंक ना. आमी जेन्ना उतर वाचलां, आमी उतर आयकलां, आमकां दिसता आमचो देव पयस आसा म्हणून. पूण कितलेंय आमी तर उतर खोलायेन वाचलें, नियाल केलें जाल्यार आमकां दाखयता तो देव आमचे बरोबर आसा म्हणून. जे भशेन रोमकारांक बरोवन सांगता, जितली आमी आत्म्यान चल्ल्या म्हणटा, हू हॅव बीन लेड बाय द स्पिरीट आर कॉल्ड द सन्स ऑर चिल्ड्रन्स ऑफ गॉड. जितली आमी आत्म्यान चलता, जितकी जाणां आमी आत्म्यान चलता, जितकी जाणां आमी आत्म्याच्या प्रेरणान चलता, तितली म्हणटा देवाची भुरगीं. खरेंच देवाची खुशालकाय करप ही हाडामासान जावची ना. पूण जी कोण आत्म्यान चलता, आत्म्याच्या प्रेरणान चलता, तीच ती देवाची खुशालकाय, ह्या सर्गीच्या बापायची खुशालकाय करूंक पावतली. जी कोण खरेंच ती आत्म्यान चलतात तीच खरी बापायची भुरगीं. ही खरेंच दाखयता ती बापायची भुरगीं. आनी जेन्ना तेंचे आवडे जाणें जेन्ना ती बापायची खुशालकाय करूंक आशेतात आपल्याच्या जिवितान, जाणें खुशालकायेन बापायच्या उतरान ती चलता, तो बापूय तेणीन मागलेलें, सांगलेलें, विचारलेलें तो केन्नाच तांकां ना असो म्हणचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. खरेंच नियाल कर तुज्या जिवितान आयज. तूं आनी हांव ह्या जाग्याचेर त्या जाग्याचेर हांगोर थिसर धांवता. आमकां दिसता देव हांगोर आसा, ओ देव थिसर आसा. कित्याक आमकां दिसता? कित्याक आमी देवाशी लागीं येवंक ना. आमी आजुनूय देवाच्या त्या संबंधान जियोंक पावोंक ना. आमी त्या देवाक आमच्या बरोबर तो धरूंक आमी पावोंक ना. जुवांच्या पुस्तकान तो जेजू बरें सांगता, हे लोक म्हणटा वळखना म्हणटा, पूण तुमी म्हाका वळखतात म्हणटा. हांव तुमचे बरोबर आसा आनी हांव तुमचे भितर आसा म्हणटा. आय एम विथ यू एंड आय एम विदीन यू म्हणटा. द वर्ल्ड डजंट नो मी. संवसारी लोक वळखनात. जेन्ना आमी संवसारान जियेता आमकां दिसता आमचो देव आमचे बरोबर ना म्हणून.
आमकां दिसता आमचो देव चड पयस आसा म्हणून, कित्याक आमी संवसारान आसात. खरेंच अपोस्तलांक सांगता तुमी म्हाका वळखतात म्हणटालो, कित्याक ही क्रिस्ता बरोबर सदांकाल आसले, ते मोगान जियेताले आनी तो कितें सांगता तिकलेय ती आयकतालीं आनी ती करतालीं. तो संबंद तांच्या मदेकात आसलो. म्हणून जेजू क्रिस्त तांकां सांगता हो संवसार आपल्याक वळखना म्हणटा, पूण तुमी वळखतात. आनी खरेंच म्हणटा हो आत्मो म्हणटा तुमचे बरोबर आसा आनी तुमचे भितर तो जियेता. आयज जेन्ना तुमी हें उतर आयकतात, जायते तुमचे आवडे आसतलेत, जायत्यो तुमच्यो गरजो आसतल्यो, जायती तुमची मागणी आसतली. म्हाज्योय गरजो आसात, म्हाजेय आवडे आसात, पूण एकूच सांगूंक सोदता हांव, तुजो आनी म्हजो संबंद तर क्रिस्ता बरोबर, तुजो आनी म्हजो संबंद सदांच त्या बापायशी. म्हाका दिसना तुका तिसर भीक मागची पडटली म्हणून, म्हाका दिसना तुका फकत ते दारार मारून मारून ते दार उगडचें ना म्हणून. जे भशेन उतर सांगता दारार मार आनी ते दार तुका उगडटले म्हणटा, ते दार उगडले म्हणटा. कित्याक उगडटा? कित्याक हो बापूय आपल्या भुरग्यांक केन्नाच पयस तो दवरचो ना. एक दारार आवाज केलो तो म्हणटलो रोखडोच यो भितर ये. दारार एक आवाज जालो दार ते रोखडेच उगडटले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. खरेंच भाव भयणानो, आयज खरेंच सांगूंक सोदता खूब गरजो आसात तुज्यो आनी म्हाज्यो, पण जायते पावट आमी ह्या खऱ्या देवाक सोदूंक, खऱ्या देवाक आमी वळखोंक आमी पावंक ना. आमकां दिसता हो देव आमचो चड पयस आसा म्हणून, म्हाजेशी लागीं ना म्हणून, पूण उतर तर आमकां सांगता हो सदांच आमचे बरोबर, तो आमचे लागीं आसा, तो आमचे बरोबर आसा म्हणटा, तो आमचे भितर तो जियेता म्हणटा. जेन्ना आमकां समजोंक पावना की हो क्रिस्त आमचे भितर आसा म्हणून, हो क्रिस्त आमचे बरोबर आसा म्हणून, आमी मागता तें दिसता आमकां मेवचें ना म्हणून, आमकां दिसता आमकां ह्या जाग्याचेर वयचें पडटलें मागण्यांक, त्या जाग्याचेर वयचें पडटलें म्हणून. आय डोंट थिंक सो. वी नीड टू रन हियर एंड देयर. अब्राहम तर आमी एग्जाम्पल तर घेतले, अब्राहम उबो आसा चलतना तो मागतालो आनी देव ताका रोखडोच जबाब दितालो. आमच्याय जिवितान तशेंच जावंक जाय. आमी चलता भोंवता ज्या जाग्याचेर आमी मागण्यांक बसता आमच्या घराब्यान, त्या जाग्याचेर तुका आनी म्हाका जबाब येवंक जाय. कशी म्हण आमी देवाची कुशलकाय करूंक पावतली, कशी म्हण आमी त्या आत्म्यांत आमी चलोंक पावतली. खरेंच म्हटल्यार जेन्ना सकाळी फुडें उठ्ठा पयलीं आमी क्रिस्ताक ह्या सर्गीच्या बापायक नमस्कार करूंक पावंक जाय. खरें म्हटल्यार सकाळी फुडें उठोन आमी ते देवाचें उतर वाचूंक जाय. ते देवाचें उतर वाचून ते दिसपट्टे त्या दिसाचें उतर आमी घेवन वचोंक जाय. जे भशेन माना म्हणटा, पोन्न्या खरारान देव तांकां सदांकाल तें जेवण दितालो आनी सांगतालो हें फाल्यांक न्हू म्हणटालो, आयजूच तें खबर जावंक जाय. तशेंच आनी हें जेवण तांकां सकाळी फुडें वचून तांकां तें एकठांय करूंक जाय आसलें. लेट तर गेलीं तें पिड्यार जातालें. तशेंच आमच्याय जिवितान आमी सकाळी फुडें उठोन ते सर्गीच्या बापायक नमस्कार करूंक पावंक जाय. आनी जेन्ना आमी तें उतर वाचता हो देव तुजेशी आनी म्हाजेशी उलोवंक जाय. तो जेन्ना उलयता ते उतर दितलो, ते उतर जेन्ना मेवता ती आमकां खुशालकाय फावर जातली. खरेंच तूं आनी हांव तर तशी करता. सकाळी फुडें उठोन त्या खऱ्या देवाक तर आमी सोदता. खरेंच दाखयता भाव भयणानो की तूं आनी हांव ताच्या आत्म्याच्या प्रेरणान चलता म्हणून. तूं आनी हांव तुका आनी म्हाका जाय की आमी ताच्या आत्म्याच्या आवाजान आत्म्यांत आमी चल्लेली. खरेंच जी भुरगीं सकाळी फुडें उठोन देवाचें उतर सोदता, दाखयता ती बापायक सोदता म्हणून आपल्याचेर, दाखयता ती बापायची खुशालकाय करूंक सोदता, दाखयता ती बापायचें उतर घेवन आख्खो दीस आपल्याचो ती सारोंक सोदता. प्रेज द लॉर्ड. अशेंच एक तर उदाहरण तर दीत, जेन्ना हांव मागण्यांक वयता, when I used to go for prayer, जेन्ना हांव कामांक वयतालो आनी हांव सकाळी फुडें वचोन एका जाग्याचेर गुप्ती जाग्याचेर वचोन मागण्यांक बसतालो. कित्याक म्हाका जाय आसलें ते देव म्हाजेशी उलयलोलो आनी देव उलयतालो देवाच्या उतरा वरवीं देव
उलयतालो आनी खरेंच हें उतर न्हू आख्खो दीस तुका आनी म्हाका खुशालकाय दिता. खरेंच सांगता बाबा, जेन्ना हांव जें हें उतर देव म्हाका दितालो आख्खो दीस म्हाका हें उतर खुशालकाय तें दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एक उदाहरण तो दिलें. एक भाव असोच मागण्यांक म्हाका मेवलोलो आनी फूल फॅमिली ती येयलेली मागण्यांक. 3 भुरगीं तांकां, 3 चेडे. बरीं नांव, बायचें नांव जॉयसन, चेड्याचें नांव प्रॉमिसन, देन प्रेशसन एंड ब्लेसिंगसन. सगल्यांक सन सन सन. इट्स नायस, इट्स वंडरफूल. आनी असोच हांव उलयतालो तेंच्याशी आनी एक व्हडली गाडी आसली. म्हाका खबर ना ही गाडी थंयची म्हणून, फॉर्च्युनर न्यू मॉडल मे बी जस्ट 6 months अशी. आनी हांव उलयता तेंच्याशी आनी म्हाका खबर ना गाडी तेंची म्हणून. तेन्ना एक दीस भाव म्हाका म्हणूंक लागलो, हीच गाडी कोणाची जाणाय म्हणूंक लागलो. मागण्यांक गेल्यार ही त्या भावांची म्हणून तूं उलयतालो ती फॅमिली येयल्या. फॅमिली म्हाका खबर ना पयलीं ती फॅमिली म्हणून. मागीर उलयलो कोली फूल फॅमिली म्हणून. हांवें म्हणलें वंडरफूल म्हटलें. आनी खरें म्हणल्यार समटायम्स क्रेज म्हाका गाडयो चलोवपाक. जेन्ना तो चेडो मेवलो, कित्याक म्हाजेच बरोबर ते आसतालेत, उलयतालेत मागण्यांक आसताले म्हाजेच बरोबर. म्हणलें भाव म्हणलें दीस म्हाका दिया म्हणलें गाडी ड्रायवाक या. वय वय ब्रदर म्हणाले, पास्टर म्हणलें या म्हणूंक लागले आमी. आनी मे बी आमकां तो टायम मेळोंक ना, कित्याक मागण्यान आसतना ते मागण्याच्या जमेक टायम मेळोंक ना आनी म्हाकाय इंट्रस्ट नासलो असो भायर वचपाक, बेश्टे डिस्टर्बन्स. आनी लास्ट जेन्ना वचपाचो वेळ येयलो तेन्ना ती फूल फॅमिली येयली मागण्यांक. आनी तेन्ना डॅडी तेजो उलोवंक लागले. म्हणलें चेड्यांची उलयतालो. म्हणलें नायस का, म्हणलें नायस व्हेकल आय. म्हणलें एक ड्रायव्ह. वय वय ब्रदर म्हणून. जेन्ना तो म्हाका सांगूंक लागलो, ब्रदर म्हणूंक लागलो, आमची जेन्ना मिनिस्ट्री आमची आहली म्हणून आमी काम करतालीं मिनिस्ट्रीन म्हणूंक लागली, पयलीं म्हाजी गाडी आल्टो म्हणूंक लागली. आनी हे म्हज्या ल्हान भुरग्यांक न्ही, तेन्ना ते ल्हान म्हणटा, हे ल्हान भुरग्यांक घेवन वयतालो. तशेंच टीम मेंबर आसताले म्हणटा, दुसऱ्या जाग्यांचेर हांव एका स्टेटीन त्या दुसऱ्या जाग्यांचेर हांव वयतालो म्हणटा, ल्हान आल्टो. आनी तेन्ना म्हणटालो दुनिया म्हणटालो म्हायशी जायना व्हडली गाडी घेवंक, ही बरे भशेन म्हाका सांबाळूंक खुरपा दी म्हणटालो. आनी एक दीस गाडी मोडली म्हणटा वयताना आमी मागण्या. म्हणून म्हाजेर प्रेशर म्हणटा कितक्यांक पावतलो, कसो पावतलो. आनी जातली सामकी काय जावची ना. आनी तसोच म्हाका ती गाडी सोडली म्हणटा मागणेक दुनिया म्हणटा सामकी खोर म्हणटा. ही स्प्रिंग टू सांगता दुनिया म्हणटा सामकी जावन दी म्हणटा, ही सामकी खोर म्हणटा. आनी तांकां आनी कोण घेवन गेलो मागीर मागण्यान. तशी करून म्हणटा मागणें करून करून देवान म्हणटा आपल्याक सेंट्रो दिली म्हणटा. तिसोरी म्हणटा हांव मागणें कोत्ता म्हणटा. दुनिया म्हणटा हे दिलाय खरेंच तुजें देण म्हणटा, तुवें दिलाय म्हणटा. दुनिया हेजेकीन म्हाका वयर घेवंक जावचें ना. हे म्हज्या बजेटान आसा, म्हाजेशी कितें तेजे प्रमाणे हांवें गेल्लें म्हणटा. अशें मागता तो देवाशी. आनी अशें मागता मागता चालूच तेचे मागणे आसले. पूण म्हणटा एक दीस कोण मेवलो म्हाका आनी मेवलो देवाचें उतर दिलें. तोय पास्टरूच, होय भाव आमचो पास्टरूच. खरें म्हणल्यार ते स्लम्स एरियान वयतात, जी भुरगीं आवय बापूय नासलेली प्रोस्टिट्यूटची भुरगीं सोडलेली आसात, तेंचे मोदेक वचून ती आपल्याची मिनिस्ट्री करतात. आमी तशी वयता म्हणटालो तो. सो एक दीस आपल्याक उतर आयकता म्हणून लागलो, बोरवासो येयलो म्हणूंक लागलो. आनी आपणेन म्हणूंक लागलो घरा गेलो म्हणूंक लागलो. आनी ते फॉर्च्युनर गाडयेचो म्हणटा फोटो काडलो आनी उतीचेर मारलो म्हणटा. आनी सोद्दां म्हणटा आपूण मागणें करूंक लागलो म्हणटा. भावाडटान खरेंच जे भशेन माथ्यू 9 थंयसर सांगता 29-30 तुज्या भावाडट्या वरवीं तुज्या जिवितान तशें जावन दी. भावाडटो इम्पॉर्टंट. जो ह्या बापायचो भुरगो न्हू, बापायचो चेडो न्हू, ताका भावाट आसता बापायचेर, जाणा विस्वास आसता. हांव मागता जाणा तो देव दितलो म्हणून, हो बापूय दितलो म्हणून. पूण खरें म्हणल्यार एक खालजान पासून जे मागणे आसता, जे गरजो आसता ते बश्ट्योच येयना, ह्यो बापाय कडल्यानूच जाता. आनी सांगता बाबा म्हणूंक लागलो खरेंच मिलाग म्हणूंक लागलो, हांव सोद्दां म्हणूंक लागलो मागणें करून. अशी म्हायशी जायना म्हणूंक लागलो ते गाडी घेवन, खरेंच जावना म्हणूंक लागलो. पूण हांव मागणें करीत रावलो म्हणूंक लागलो. आनी एक दीस असो वेळ येयलो म्हणूंक लागलो, कोण तरी तेंचो मिनिस्ट्री मेंबर, चर्च मेंबर येयलो आनी म्हणूंक लागलो, पास्टर म्हणूंक लागलो कितें जालां म्हणूंक लागलो, कितें जाय तुका. कित्याक ती सेंट्रो गाडी मोडपाक लागलेली आनी प्रॉब्लम जाताले.
तेन्ना तो भाव म्हणलो कितें जाय तुका ना म्हणलो न्हू ही गाडी घेवपाक जाय पूण जायना कसली जाय म्हणलो कसली जाय स्ट्रेट म्हणलें आनी आपल्याक म्हणटा जायना सांग भिरांत दिसता म्हणटा पूण आपणें म्हटलें म्हणटा ओके म्हणलो डन म्हणलो घेवया म्हणलो आनी अशी करून म्हणलो ही गाडी म्हज्या जिवितान येयली म्हणटा खरेंच म्हणटा आपल्याक जायना आजून पासून तूं सांगशी आपल्याक जायना पूण म्हणटा ही देवान म्हाका दिल्या म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया खरेंच खुशालकायेची खबर खरेंच ह्या मनशान भीक मागोंक ना पूण तो जाणा आसलो की देवान तेका ती गाडी दिल्या म्हणून तेंच सांगूंक सोदता आमच्यो गरजो खूब आसतल्यो पूण आमी तर देवाची भुरगीं आमी तर देवाच्यो पूत आनी धुवो कश्यो जियेतो तेन्ना आमकां गमतलें बाबा हांव मागता ते देव म्हाका दितलो म्हणून हांव मागता ते देव म्हाका दितलो म्हणून खरेंच आयज परत सांगता जो कोण मागता तेका तें फावो जातलें जो कोण सोदता तेका तें फावो जातलें आनी जो कोण त्या दारार मागता तें दार तेका उगडटलें फकत उगडास तर तूं एक सादो मनीस न्हू तूं एक देवाचें भुरगें तूं एक देवाचो पूत तूं एक देवाची धूव तूं तो देवाची कुशालकाय कोत्ताय देवाच्या मोगान जियेताय देव तूं मागताय तितलेंय तुका तो फावो तो करतलो प्रेज द लॉर्ड एक ल्हानशें मागणी करया कित्याक म्हाका भावाट आसा म्हाका विश्वास आयज जेन्ना तुवें उतर आयकोताय तूं साद्या मनशा परी जियेचो न्हय पूण ताचो भुरगें तेजी कुशालकाय कोत्ताय तशी ताच्या आत्म्यान चलताय तशें ते भुरगे जातले लॉर्ड वय दुनिया आयच्या दिसा खातीर खरेंच भाशेन तुका हांव दिनवासता आनी ह्या उतरा खातीर दुनिया खूब गरजो आमच्यो तुवेंनूच ते आवडे आमच्या खालजान घातलाय आयज दुनिया म्हज्या भाव भयणांक तुज्या हातीन घालता वय दुनिया मागता तांकां पयलें समजोन दिवनी समजीकायेन येवून दी दुनिया की ती ताजी तुजी भुरगीं म्हणून ती तुज्यो पुतो आनी धुवो म्हणून आनी जेन्ना ती तुजी भुरगीं ती तुज्यो पुतो आनी धुवो दुनिया जेन्ना ती दारार मागतली दुनिया तूं इशी विचारतली मागतली तूं तांकां फावो करतलो लॉर्ड टुडे आय डिस्ट्रॉय एवरी डिमॉनीक फोर्स एवरी डिमॉनीक एक्टिविटी लॉर्ड फ्रॉम देयर लाइफ that is blocking that is holding their blessings Lord I cover them who is listening to this word I cover them in your blood वय दुनिया तुज्या अमूलीक रक्तान तांकां धुवन काडटा माकून घेता दुनिया आनी जें कितें आडायतालें दुनिया इतकी वस्ता ते बेसांवनी ना येवपाक दुनिया जें कितें आडोन उरलेलें दुनिया आयज तें सगळें तुटोन वचोन दी वचोन वयता म्हणून आमी मागता दुनिया आनी जें कितें आडोन उरलेलें दुनिया तें तेंच्या जिवितान फावो जावन दी म्हणून हांव मागता दुनिया वी मेक दीस प्रेयर इन जीजस नेम आवर लॉर्ड